Ekas kaizan tuzo mokerta, Ekvotanci eu cătreta. Ekutam zaun Bapa ami zemliau, Ekas talian tu kagita katau, Ekas kaizan tuzo mokerta, Ekvotanci eu cătreta. Păvisnana tamka, novocil divun, tuji burgică amca povit केल्या, पुनः जीवन झाल्या ख्रिस्ताचे कृपे, सासनिक जीवित आमका जोडून दिला. Ekutam zaun Bapa ami zemliau, Ekas talian tu kagita katau, Ekas kaizan tuzo mokerta, Ekvotanci eu cătreta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो. पगाळ भाऊ बहिणीनो, दैवीक काकुळतीच्या आयताराक तयाराय जावन ह्या फेस्ताक तयाराय जावन नव्यान करच्या ह्या दिसांनी आमी दैवीक काकुळतीचो अनुभव आमच्या जिवितांत जोडला आणि की चड मापान आमी जोडूंक जाय आणि ह्या खातीर देवाचो आशिर्वाद आमी मागचो. नव्यानाच्या दिसांनी प्रत्येक जावन आमच्या सर गरजां खातीर आमी खंडीत जावन मागता. पण आपोस्तलांनी सुरवेर जेजू जिवन जाल्या उपरांत जिवंत क्रिस्ताचो संदेश दिता आसतना ते जुदेव तांचे लागीं विचारतात, तर आमी कितें करी जाय म्हणटात तुमी? आनी तांकां जाप जावन दिल्ली जावन आसा, तुमचे फाताक तुमी सांडा, जिवंत क्रिस्तांतय तुमी सत मांदा आनी ह्या वरवीं तुमकां बाचावी मेळटली म्हणून. आमी सट्टांनी पवित्र स्नान घेतलां, क्रिस्तांतय आमी एकवटूंक प्रयत्न करते आसां, तर जिवंत क्रिस्ताचो त्या काकुळतीचो अनुभव आमकां जायचो. आमकां सदांचो कृपेन बरो म्हूण देवा लागीं मागया. आनी आज हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी सट्टांनी ह्या संवसारी जिवितांत आमचे कश्ट, आमची पिडाशिडा, आमची बेजाराई हे सगळें सोम्याक समर्पण दिवंक आनी ह्या वरवीं ताच्या कृपेन आमचें जिवीत सदांच जियोंक आमकां कृपा दी म्हणून एक घडी मावून रावून ताचे लागीं आमी मागया. आमच्या उतरांनी या आमच्या करण्यांनी देवाक आनी पेल्याक आमी दुखयल्ल्या खातीर पश्चातापया, देवा लागच्या बोक्साने मागया आनी सक्कड आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत मगे वंसदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव, आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं.
आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सौम्याचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सौम्या देवा देवाचे शिर्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमची कापूर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा ह्या पास्क परबेंत आमच्या सत्कायेक तुवें आमकां घटायेचें वोकात दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतलीं आमकां सुटोवन तुजें कुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं केल्याय तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यांनी अदीक बर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सरकार संपूर्ण येवन बगूंक आमकां फावय आमच्या समियान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक पयले वासाप पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हरेकलो जेजूचे नांवी पवित्र स्नान घेवन दी धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतले वासाप पेंतकोस्ताच्या दिसा पेद्रून सुदेवा लागीं म्हणलें तुमी कुर्सार मारलेल्या जास्त जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सांगलें घराणें दुबावीन जावं जावं ही उतरां आयकत आस तांच्या काळजां सिंदले बरी जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदुतां लागीं तांणी अशें विचारलें भावानो तर आमी कितें करीचें तोळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हरेकलो आपल्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडच्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवी पवित्र स्नान घेवं तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सरस्पोर आमचो देव आपोवन दिता आनी हरेकल्याक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवा दिवन पळयलें आनी हे नश्ट संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताचें उतर मानून घेतिल्ल्यांक पवित्र स्नान दिलें सुमार 3000 जन त्या दिसा ताच्या मेळांत दाखल जाले देवाचें उतार हें जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां दोळ्याचो उस्वार जेजू तुजी जिनेचो उस्वार
जेसू तुझी उतरा तारेल्या उदार जेसू तुझी उतरा भुकेल्या जेवा जेसू तुझी उतरा मेलेल्या जिवी जेसू तुझी उतरा रडलेल्या हुस्को जेसू तुझी उतरा अपराध्यांक माफी जेसू तुझी उतरा गुलामांक सुटका सर्वेस्पराचे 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 सुतया सोम्याक आमच्या स्तुती करा नावाक ताच्या हो करसिया रायाक आमच्या सर्वेस्पराचे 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 सर्वेस्पर तुमचे सभा आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता हाचे उपरांत जेजू नाईम नांवाच्या एका शहराक गेलो ताचे शिस आनी व्हड एक लोकांचो जमय ताच्या सांगाता गेलो शहराच्या दारवट्या सरशीन पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हणून भायर व्हरताले मेल्लो मनीस आवयक एकलोसो पोतू आनी ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता आसुल्लो सोम्यान तिका पळयतस ताचें काळीज कनवळायेन भरलें रडनाका म्हणालो तो तिका आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तवळ मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो जेजून ताका ताच्या आवय अधीन केलो समेस्तां भियेलीं आनी देवाची स्तुती कर म्हणालीं बोड एक प्रवादी आमचे मदें उठला देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला जेजू विशयांतली ही खबर सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली देवाचे उतर हे आठ बागी पैकी दुसरी आज आमी नियाळूंक प्रयत्न करतले हांव आठ बागींत दुसरो जावन आसा बागी रुदान करतलीं तांकां देव बुजयतलो म्हणून रुदान करचें म्हळ्यार रडचें कश्ट आकांत पिडाशिडा दुबळीकाय ह्या सरसंगतींनी रडचें आनी जेजू तो सैलांक घालें म्हणटा बागी म्हणटा आमी जाल्यार घालें म्हणटा निर्भागी म्हणटा पूण जेजूचे चिंताप आजिल्लेशें बरें करून समजोवंक आनी प्रयत्न करया आमच्या सामान्य संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे
आमी तसल्या मनशांक कश्टतल्यांक दुर्बळ्यांक पिडेंत आशिल्ल्यांक तांकां आमी एका तरान म्हळ्यार बिरमोत पावता निर्भागी म्हणलें बरी पूण जेजू आज रुदान करतले भागी म्हणटा आनी तांकां देव बुजयता म्हणून देखून हांगासर आज रुदान करचें म्हळ्यार कितें म्हणलें इल्लेशें समजून काडयोंक आमी प्रयत्न करया पवित्र पुस्तकांत रुदान करच्याक 2 अर्थ दिवेत वस्तू मागीर मेळोवंक पुरो सोदून गेल्यार पूण 2 अर्थ आज आमच्या नियाळाक आमी घेवया पयलें जावन आसा रुदान करचें म्हळ्यार कश्ट पिडाशिडा बेजाराई या लॉस जाल्यार या आनी खंयच्याय संगतींनी आमकां दूख भोगचें पूण तें दूख भोगिल्ल्या वेळार म्हजें दूख हांवें सोम्याक समर्पण दिवचें या ही देवाची खुशी म्हणली आमी वळखून घेवची आनी म्हजें कश्ट म्हजें दूख देवाक हांवें समर्पण दिवचें आनी हें पयलो वांटो जावन आसा देखून सा लुकाच्या वांजेलांत 5वो अध्याय आमी काडलें जाल्यार एका कोडकारा विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा ह्या कोडकारा विशयंत सा लुकान बरयता आसतना तो अशें बरयता की तो कोडान कुसुल्लो म्हणून खाली कोड मात्र न्ही कोडान तो कुसुल्लो विशेश तराची पिडा आयच्या समाजींत सडावत जावन पळोवंक मेळना उणें मस्त उणें ताका वखदां सोदून काडल्यांत कशें म्हणी करून ती पिडा गूण करतात पूण एक टायम आशिल्लो त्या काळार ताका वखद म्हणलें नासतलें तितल्या मात्र न्ही समाजीतान बहिश्कारी आशिल्लो कोडाची पिडा म्हणून सांगल्यार ती एका तावन एकल्याक पाशार जावची पिडा देखून तसल्या व्यक्तींनी मनशां मदें समाजींत आनी आसोवणूचो पयसो आसा जाय आनी हो कोडान कुसुल्लो म्हळ्यार कुडीची दुखी आशिल्ली हेणें पयस घालना देखून मोतीची बेजाराई हें सगळें आशिल्लो मनीस जेजूक भेटता आनी ताचे लागीं इतलें मात सांगता तुवें कुशी वेल्यार म्हाका गूण करूंक तुज्यान जाता काल म्हणलें जालें कोणें कुशी वेल्यार एका वेळार कुशी व्हरना जाल्यार एका वेळार कुशी व्हरना जाल्यार जावं तुजी कुशी म्हळ्यार ताच्या मागणें म्हळ्यार तितल्या अर्थान रावयलां जावंक पुरो पूण ताच्या मतीन कितें आसा सोम्या तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका तूं गूण करूंक शकताय तुका स्त्राण आसा तुका साध्य आसा तुज्यान तें करूंक जाता तुका खुशी वय जाल्यार म्हाका तूं गूण कर नातर इट्स ऑल रायट आय विल एक्सेप्ट इट हांव स्विकार करतां कुसला जाल्यार त्या परिस्थितींत ताचें मागणें तुजी खुशी वय जाल्यार म्हळ्यार आमच्या कश्टाक अंता वेळार कशें आमी तें स्विकार करता म्हणल्याचेर वंदून आसचें देखून आनी एक 2 दृश्टांत हांवें काणयोवेत आपोस्तलांची कृत्यां पुस्तकांत 5वो अध्याय 40 आनी 1 वाक्य जेजूचे शिश लोकांक शिकोवणूच आशिल्ले आनी शिकोवन आसात म्हणल्या खातीर तांकां ते धरतात बंदेंत घालतात आनी जरबान मारतात आनी त्या वेळार पवित्र पुस्तकांत अशें आमकां वाचूंक मेळटा जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें आनी मार खावचें भाग तांकां मेळ्ळें देखून ते संतोश पावले कोणी जैलाक येताना संतोश पावताय ना कोणी एकल्याक जरबानांनी मारतना संतोश पावताय ना बिलकूल पावना पूण हांगासर कितें म्हणटा तांकां सोम्या खातीर तें भोगूंक मेळ्ळें देखून तांकां संतोश भोगलो ते संतोशान भायर आयले म्हणून देखून कितें म्हळ्यार तांणी तांचें दूख तांची हें कश्ट तांचेर आयिल्ले ते सोम्या खातीर म्हणलें तांणी स्विकार केल्लें तांच्या जिवितांत देखून आमच्या पवित्र पुस्तकांत हाका पुरक जावन जायतीं गणितां ह्या जायते दाखले आमकां मेळटात सांग पावलूच ताच्याच जिविता विशयी अशें म्हणटात आनी कितले कस असले गी म्हणून तो म्हणटा तांचे प्रास चड फावटी हांव बंदेंत पडलां लेख नासलेले मार हांवें केल्यात कितलेशे फावटी मोरोण वाचलां जुदेवालाचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां 1 फावटी म्हाका फातरायला 3 फावटी म्हजें थारूं फुटलां आनी अशें तो मुंदरसून येता सांग पावलून कोरिंतकारांक बरयल्लें 2रें पत्र
तातूंत 11व्या अध्यायान ती आमकां म्हळ्यार खंयच्या नोमणेचे कश्ट आनी पुरा पिडा कश्ट म्हजेर आयिल्ले सोम्या खातीर देखून तो कितें म्हणटा मुंदरसून तो म्हणटा हे सगळें कोणा खातीर हांवें सोंसलें तो असली उतरां सांगता तुमचे खातीर कश्ट सोसूंक म्हाका आनीकी मोन आसा आनीकी हांव संतोश पावतां कोणा खातीर तुमचे खातीर कित्याक तो ताचो अर्थ असो सांगता क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितेंय उणें आसल्यार तें ताच्या कुडीक म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करूंक तयार आसां क्रिस्तान पवित्र सभे खातीर कश्ट सोंसले खुर्सा तो मरण पावलो ताणें कश्ट सोंसल्यात ते उणें पडोवनात पूण हांव म्हजे कश्ट त्या ताच्या कश्टांक मेळयतां कोणा खातीर पवित्र सभे खातीर सक्टांच्या बरें म्हळ्यार ताचेर आयिल्ले कश्ट तो सोम्याच्या कश्टांक मेळयता आनी ह्या वरवीं ताका दादोसकाय मेळटा आमच्या जिवितांत काय करता आमी इल्ले कश्ट आयले जाल्यार घरा आसल्ल्यांकय पुरपुरे देवाकय पुरपुरे आमकां सोडून घाला देवा सागी मस्त बटी सवालां येतात देवा सागी देवान आमकां अशें कित्याक केलां ही सगळीं सवालां आमकां येतात आनी एका तराची इरिटेशन आमकां दुसऱ्यांनी कांय काल सांगल्यार त्या वेळार पिडेंत आसल्या वेळार एका तराची इरिटेशन पूण हांगासर आमकां पवित्र पुस्तक देवाच्या कुशेक कल्पना आमी दुबळे म्हणून दुबळे काय म्हणून पुरपुरोवन बसल्यार काल जाता कांय अभिवृद्धी जाता गे जायना न्ही सदांचें काम करचें देवान इतलें म्हणी म्हाका दिलां न्ही म्हणून संतोश पावून म्हजें काम निरंतरी हांवें केलें जाल्यार तातूंत आसची दादोसकाय म्हाका पिडा म्हणून 25 फावटी सांगून सगळो दीस तेंत सांगून आयिल्ल्या गेल्ल्या कडेन तेंत उलोवन रावल्यार पिडा कोण जाताय कोण जायना ताचे बदलाक म्हजी पिडा आसा वय ती हांवें सोम्याक समर्पण दिवन हांवें आयिल्ल्या कडेन बऱ्याक तरान उलोवन म्हजी पिडाच विसरता म्हाका आमी चड आनी चड पुरपुरोवन पिडा चड करून आनी येता शिवाय तातूंत बरें केल्लें कांय येना देखून आमी आमच्या जिवितांत रुदान करतले बागी म्हणटा कित्याक सांगल्यार आमचे खंयच्या संदर्भार आमचे कश्ट आमी देवा मुखार दवरता या आमचे कश्ट आमी सोम्याक समर्पण दिता त्या वेळार आमी निजायकी बागी कित्याक ताचे तावन आमकां आनीकी चड बेसांवां मेळटलीं कृपा मेळटली म्हणून आनी दुसरो वांटो जावन आसा आनी एक आमच्या जिवितांत आनी एक वांटो जावन आसा ह्या कश्ट रुदान करतल्याक आनी एक अर्थ जावन आसा हेरांच्या दुखांत आमी वांटेली जावचें आयच्या वांजेलाच्या वाचपाक आमी आयकलें आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत त्या तरणाट्याचें मरण आमी आयकलें विधवीचो पूत ताका एकच पूत आशिल्लो खंय आनी ताचें मरण तेणें वेतालें आनी ती भोवशा आमकां मरणाच्या वेळार आमी पळयता एक आवय जर तर तिच्या पुताक होगडायत जाल्यार आनी पुताच्या मरणाक आवय हजर आसा जाल्यार तें दूख विशेश तराचें आनी त्या दिसाय तशेंच घडटा आनी त्या वेळार जेजू तेणें पाशार जाता आनी त्या आवयचें दूख तो पळयता आनी हिंगासर कालें म्हटलां पवित्र पुस्तक आयकलें आसा तुमी कालें म्हणलो ताचें काळीज कळवळ्ळें ताचें काळीज बिरमोतीन मोरलें कित्याक एक स्त्री विधव स्त्री एक आवय रडता तिचें रडणें पळोवन ताचें काळीज बिरमोतीन मोरलें देखून आनी एकल्याचें कश्ट पळोवन तो बिरमोत पावता लाजराक मोन पावुल्ल्या वेळार ताच्या घरा जेजू गेल्लो कोण आसा सागे कितले दिसा उपरांत पावुल्लो खंय 4 दिसा उपरांत पावुल्लो खंय थंयसर आनी ताच्यो भयणी म्हणटात ताचें येदोळूच कुसोवन गेला आसतली कूड ताची म्हणटात आनी त्या वेळार तो घरा पावता घरा पावुल्ल्या वेळार थंयसर सक्टांक पळोवन ती पुरा रडतात आयिल्ले जुदेव आनी कोण पुरा रडूनच आसात आनी मोरी आनी मार्ताय रडूनच आसात आनी पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा त्या वेळार तोय घरा पावलो आनी तांचें दूख पळोवन जेजू रडलो म्हणटात तशें म्हळ्यार त्या कुटुंबाचें आनी थंयसर आसलेल्या त्या सक्टांचें रडणें पळोवन ताचेंय काळीज दुखान भरलें आनी तोय तांचे सांगता एक जालो तोय रडलो आनी एकल्याची बिरमोत पावता आसतना येवचें तें दूख हांव बेंदूर फिरगजेंत एक फावटी पिडेस्तां कुमगार व्हरता आमी म्हयन्याक कुमगार व्हरता सकाळींचें बेग्गेचें एका बांदपांत
तिसऱ्या फ्लोराचेर एकल्याक कुमगार पयल्या माळयेर एकल्याक चडाव जावन पयलें तिसऱ्या माळयेक दिवन मागीर सकयल देंवून येता आसतना पयल्या माळयेक येवन कुमगार दिवन येवचो. पयल्या माळयेचो देवादीन जालो, 1 म्हयनो जालो. दुसरो म्हयनो कुमगार व्हरता आसतना सिदा तिसऱ्या माळयेक येचें. तरी एक फावटी ताणें म्हाका विचारचें आसलें, तो कसो आसा, पयल्या माळयेर ताचें नांव काडून विचारचें आसलें, तो कसो आसा म्हणून. आनी हांवें सांगचें आसलें 2 उतरां सांगून मागीर हांवें पाशार जावचें आसलें. आनी त्या दिसा गेल्ल्या वेळारय ताणें तेंच विचारलें, फादर तो कसो आसा. काल्यां जाप दिवचें हांवें. तेका हांवें म्हणलें तुका कांय खबर ना गी म्हणून विचारलें. कांय ना फादर, तुका एक हांगा तुमगेर एका चौगांतान तुमी आसात, कोणी तुमकां सांगूंक ना गी. ना फादर, खाल जालें. तो सरून आतां 2 म्हयने जाले, तुमकां खबर ना गी. ना फादर. मागीर तांचे कडेन विचारलें हांवें घरच्यां कडेन, तुमकां खबर ना. ना फादर, आमी तेणें बिजी आशिल्ले हांव, आमकां तें सत्राय जावना. कितून पर्यंत आमची परिस्थिती घेवं म्हळ्यार बायली सोडया, आमच्याच बांदपांत मोर्न जालें म्हळ्यार आमकां आनी एकल्याचें कितेंच पडून वचून तहली परिस्थिती आयल्यास. देखून हांवें आमच्या पिरगेजेन चडाव सांगचें म्हळ्यार जावचें घालें म्हळ्यार आमी आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक. आतांची परिस्थिती कशी म्हळ्यार हांवें सिदा येचें म्हज्या घरा येचें, भितर वचून टप्प करून बीग घालून एक बंद करून सोडचें थंयत. मागीर हांव भितर जाय जाल्यार मात्र बागील काडचें. आनी फ्लॅटांनी रावतल्यांची गजाल आनी कितें दुसरीच आसा. तांणी बीग घाल्या उपरांत भायर आयल्यार सिदा लिफ्टाक आयले. लिफ्टांतल्यान सिदा सकयल गेल्ले तक्षण पार्किंगाचें कारार बसल्यार सिदा मॉलाक गेल्ले तक्षण कालें खाण गेलें. पाटी आयले परतून गाडयेर, पाटी आयले तांच्याच हाका भितर पार्किंगाक, परतून लिफ्टाचेर सिदा वयर, परतून सिदा भितर गेले, लॉक केलें, जालें. शेजारा कोण आसा, कशें जियेतात, खंयच्या नमणेची जिणी जियेतात, कस्तांत आसात की बरेपण आमचें कांय कुमोग. आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक. ही परिस्थिती जर तर आमच्या थंय आयल्या जाल्यार आमचे पेल्याचे कश्ट समजून आमचें काळीज रडचें केदां. आनी आमी दुखी सायबिणीच्या हाका सल्वेक आनी बरयता हांव, आनी तुजें कश्ट पळोवन म्हजें काळीज रडता सायबिणी म्हणटा हांव. काल रडचें काय हें. देगेर आसल्या आमच्या भावा भयणीच्या दुखांत आमकां वांटेली जावंक आमकां नाका. जेजू ताच्या हर एकल्याच्या दुखांत तो ताचें काळीज बिरमोतीन भरलें, तो रडलो. इंचित आमी पवित्र पुस्तकांत आयकून जाल्यार आमी भोवशा केप्पे जाले. हांव आज कोणाचे विशयान पडून वचोंक ना. देखून आज आमी दैवीक काकुळतीचो ह्या नियाळांनी करता आसतना आमी उडास दवरी जाय. जेजू जर पेल्याक भेट करून ह्या पेल्याच्या दुखांत वांटेली जालो तर आमी पेल्याच्या दुखांत वांटेली जाल्यां तर आमकांय तो बुजयतलो आमच्या दुखांत आनी आमच्या कश्टांत तो आमकां आदार दितलो. देखून हें चिंताप आमच्या मोतींत आज आमी कोंचोवंक जाय. देखून आज हो नियाळ आमी करता आसतना सोमयानंत सांगलें आमकां कितें पाटी मेळटलें म्हणून. सोमयान आमकां सांगलें, तूं आनी एकल्याच्या खंतींत, बेजारांत, बुकेंत, ताणेंत तूं कांय इल्लोसो आदार तांकां दिशी जाल्यार तुका सर्गीचें राज बरेंपण तुका मेळटलें. हांव बुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोवंक दिलें, हांव उक्तो आसलो पांगरोवंक दिलें, हांव परकी आसलो तुमी म्हजी भेट केली, पिड्यांत आसलो म्हजी भेट केली, बंदेंत आसलो भेट केली. केदाळ सोमया, केदाळ तुवें तुज्या ल्हाना भावा भयणीक केलें तें म्हाका केलें. देखून तूं म्हणटा बोगा तुमी सर्गीचें राज, कित्याक तुमी हें सगळें केलें. देखून आमकां बुजोवन केदाळ मेळटा. आमी केदाळाशें एकामेकाच्या गरजांक पावता, एकामेका बरें करता, एकामेकाचें दूख आमी समजून घेता आनी त्या वेळार मात्र मनशापण आमचें थंय जिवें जाता. मनशापण सांगता दैवीक सैम आमचें जिवें जाता आनी ह्या वरवीं देवाच्या काकुळटीचो अनुभव आमकां जाता आनी त्या काकुळटी धर्मान आमकांय सासणाचें जिवीत मेळटा. मगाच्या न्हू आजकाल राजकीयांत कितें पुरो चलता म्हणलें आमी जाणां, कसले मुखेली आमचे म्हणलें आमी जाणां. ह्या विशयांत हांव सडीत कांय सांगूंक वचना. 2 संगती मात्र आमी उडास दवरी जाय. एक, बरें मुखेली आमकां जाय म्हणून आमी मागणें करचें, कळनासतना मागणें आमी करूंक जाय. बरें मुखेली आमकां येवं दीत म्हणून. बरें मुखेली ऑटोमॅटीक येनात, कोणें वेंचून काडचें? आमी. तातूंय आमकां पडून वचोना. ID कार्ड केलां गी, वोटर ID केल्या की म्हळ्यार थोड्यांक गोतूच ना कालें करूं का म्हणून.
आनी ह्याच दिसांनी आमी चडावत परगांवाक येवचें रजा मेळ्ळी म्हणून भुरग्यांक आनी वत्ता रे परगांवाक गेलीं हांगा वोट आसा इलेक्शन आसा हें एक कितें कोण जाल्यार कितें आमकां म्हणून देखून आमची जबाबदारी समजून काणगेची एक बरें मुखेली आमकां जाय म्हणून मागणें करचें पूण आनीक सुवातेर आमी हर एकल्यांनी वोट घालून बरें मुखेली येवचें बरी करचें आनी ह्या वरवीं आमकां बरें राष्ट्र बांदूंक आमी प्रयत्न करचें त्या दाळ आमी खंडीत जावन आमकां बरें करतले हांव मात न्ही समाजाक आमी बरें करतले हांव देखून मागया पयल्या सुवातेर आमचेच खातीर आमी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक एकामेकाच्या दुखींत आमी बुजवण दिवंक आनी आमचीच दूख सुम्याक समर्पण दिवंक तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी बरें करूंक बरेपणान जिवंक करपा दी म्हणून मागया सर्व आमी उबे रावया आमचो देव काकुळदार आमचो बाप तो जावन आसा बाबर्ताची प्रार्थना आमची मागणी आमची प्रार्थना विश्वासान त्याच आमच्या देवा मुखार आतां आमी दवरया भावार्थाचो जमो भावार्थान वाडावळ जोडूंक आदार दिता देखून चड आनी चड क्रिस्ती भावार्थ्यांनी देवस्तुतेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदायान तशेंच हेर क्रिस्ती संदर्भांनी तवळ तवळ सांगाता येवन मागूंक आनी वावरूंक तांचेर तुजें बेसांव घाल म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर राजकी मुखेल्यांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याचे देणी वत तांणी सर्वांनी तांकां मेळिल्लो अधिकार सेवेच्या स्पिरितान कार्यागात करूंक आनी आपले ताब्येन दिल्ल्या परजेची निस्वार्थी मनान सेवा करूंक देशाच्या उदरगते खातीर वावरूंक तांकां उर्बेस कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा वेगिन्सियमच्या एलिसवान बरे इलेक्शनान बरे मनाचे आनी एकवट हाडचे तसले मुखेली विंचून येवंक तुजो आदार दी आमच्या राज्यान शांती समाधानाचो वातावरण हाडूंक वावरूंचो सरकार आमकां पाठय इलेक्शनान पात घेवच्या क्रिस्तांव मुखेल्यांक जीक लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आयच्या ह्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानान हजार जाल्ल्या आमच्या सर्वांचेर तुज्या पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां आमकां पाठय ह्या देण्यांनी आनी फळांनी भरिल्लें आमचें जिवीत तुका साक्ष दिवचें तसलें कर आमकां सोमेस्तांक पेल्या थंय बिरमत पावची आनी दया दाखोवची काकुळतीची मनशांक कर म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक विविध सुवातेनी जेजूची सुवार्ता परगट करच्या सर मिसांव वावराड्यांचेर तुजी विंचणार बेसांवां वत तांचो वावर तुका मानवचो तसलो जावं म्हूण आमी मागता बापा आमचे मागणे आयक एक घडी मावून रावून आमची वैयक्तीक ते सवां सुम्या मुखार आमी दवरया मोगळ्या सर्गींच्या बापा आमची सर मागणी आज तुजे मुखार आमी दवरतना आमचें जिवीतच तुका आमी समर्पण दिता आमा समेस्तांचेर तुजें बेसांव घाल आमी तुज्या काकुळटीचो अनुभव करता आसतना आमी पेल्या थंय दयाळाय दाखोवंक मोवाळाय दाखोवंक आनी अशें भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोवंक आमकां तुजो आदार दी तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक स्वीकार कर बापा काणिका आमची भक्तीन पेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा काणिका आमची भक्तीन पेटयता तुका आमी स्वीकार कर बापा काणिको आमियो हाडून आयल्या उडो आनी वायो तुका भेटयता धर्मंतन आमचे तुका अर्पिता तुज्या मोगाची स्वीकार कर बापा काणिका आमची भक्तीन पेटयता तुका आमी ती स्वीकार कर बापा
तुझ्या मोगाच्यान आमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मी तुमच्या हातात हे बलिदान आपल्या मनातून आमच्या हातातून सगळ्याच्या हातात सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कनवळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी वेबाडीना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तुमचो आमकां राख आनी सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. आमची काळजां बारोया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोभ निराप्रदी शेळी संवसाराचें पाप करता ती आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो. आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. धर्मारांचो सर्वेस्पर सकाळी संसार भला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जरज तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगात पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तेवा रावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पवडतासो गोट परगटुया. सोम्याचे सुख तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनः जीवन कोण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक आम्ही अक्रेता. तुझ्या येण्याक आम्ही अक्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तुज्या पवित्र सभेक प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमल्या आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाच्या माया सांगाती, सांजुजेचो पती, भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमचे कश्ट सुमयाच्या कश्टाक मेळयत आसतना एकामेकाच्या कश्टांत वांटेली जावंक आदार दिवंक करपा मागून सुमयान शिकयल्ले मागणे सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या समेस्तांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांतीतेन एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शय्ये संसाराचे पाप काढलेले, आमची काकूळ कर. देवाचे शय्ये संसाराचे पाप काढलेले, आमची काकूळ कर. देवाचे शय्ये संसाराचे पाप काढलेले, आमकां शांती दी. पळयावो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हेरांच्या कश्टांत पावुल्लो आमकां आदार दिवंक येवचो आमचे थंय. ताच्या जेवणाक आयिल्ले आमी समेस्त सहभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. तुझे सवे रावचे
जियेता सोम्या तुझे पाद घेता सदांच तुझे भरवसता शांती प्रीती जीवन मोजे सदांच जियेता नवेना कमी तुम्ही घालया आज जेजू म्हणटा आज तुम्ही म्हजे थावन पयस गेल्या वेचीक आत्म्याक म्हजे थंय हाडा आनी म्हज्या खाकुळतीच्या सागोरांत तांकां बुडय म्हज्या पाशवांच्या वेळार तांणी म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज जें जावन आसा इगर्ज माता कापसिल्ली ते परतून इगर्ज माते तें एकवटतना म्हजे घाय थांबतात आनी म्हजो पाशांव हळू जाता सांगाता म्हणया भोव बऱ्या जेजू तुजे लागीं उजवाड सोदून आयिल्ल्यांक तूं केदींच नेगार करिनाय तुजे थावन मेकळे जावन पयस गेल्ल्या आत्म्याक तुज्या दयाळ काळजांच्या वेंगेन घे परतून तांकां तुजे थंय फाटीं हाड केदींच तुजे थावन तें सुकोन वसना जावं दीत अशें तुजी काकुळट वाकाणून तुका महिमा दिवंक तांकां फावो कर म्हूण प्रार्थिता ससनाच्या बापा बिरमोद पाव तुजे थावन वेगळे जाल्ल्या आत्म्यांची प्रत्येक जावन तां रेवडोन आसलावलेल्या आनी तुजी कुरपा आनी काकुळट इन्कार केल्ल्यांची तांचो सुखी तूं पळय नाका पूण पळय तुज्या एकल्याच पुतान ताच्या पाशांवा वेळार ह्या आत्म्या खातीर भोगिल्ले कश्ट आनी वळवळे तांकां सर्वांक आपल्या काळजान ताणें आसरो दिला आसता तांणी तुका हरसूंक फाव अशें कर म्हूण आमी मागता आमेन दैवीक काकुळतीची होगळापाची लादीन जबाब हांव तुजेर बरवसतां हांव तुजेर बरवसतां बापाच्या गोपातान उमाळच्या काकुळती हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती त्रिएक देवातान उमाळथेल्या जरी हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती मनशांच्या वा देवदूतांच्या समजवणेक मिकवोनच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जाचे तान जीव आनी संतोष उमाळता हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती सर्गा प्रास भरया हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती खुणा आनी आजापां करतल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देवलेल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायांतल्यान वावलेल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमा पातक्यां खातीर जेजूच्या काळजांत उमाळून आसच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती पवित्र येवकरिस्तांत गुंड बरोवन आसच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यांत आटापलेल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत दिसच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जेजूचे कुरपेन पवित्रपण लाभवच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जीणभर आमचे सोवे आसच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलोवन धरतल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमकां अमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडये मेळच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमकां यमकोंडांतले राखतल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती दारूण फातक्यांक मोवाळोवच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आंजांक आनी सांदा भक्तांक विजमितां करतल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती देवाच्या आटा पोंक जायनातल्या गुठा हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमचे किरकोळायेंत आमकां वूंच उखाडच्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती आमकां कांयच नासलेल्यांतली अस्तित्वाक हाडिल्ल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती देवाच्या सर्व कामांनी दिसून येतल्या हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती देवाच्या कामांच्या कुरोवा हांव तुजेर बरवसतां दैवीक काकुळती जाचे थंय आमी सर्व बुडोन आसाव हांव तुजेर बरवसतां
बरोवस्ता दैवीक काकुळती खंती बेरीत काळजाचे सवस्काये हांव तुजेर बरोवस्ता दैवीक काकुळती निराश भोगच्या आत्म्यांक एकाच बरोवशा हांव तुजेर बरोवस्ता दैवीक काकुळती भियामध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजांच्या बरोवशा हांव तुजेर बरोवस्ता दैवीक काकुळती भाग्यवंत आत्म्यांक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोवस्ता दैवीक काकुळती बरोवसोस ना म्हूण आशा खांडल्यारी बरोवसो उब जायतल्या हांव तुजेर बरोवस्ता देवाचे शेळये सरनातले काकुळतीन संसाराचे पाप काडतले देवाचे शेळये वर्ते काकुळतीन हर एका मिसाच्या बलिदानात आपणाक सुबे ठेवचे देवाचे शेळये कुर्साचेर मरून संसाराक सुटका दिवन आपली वर्ती काकुळत दाखयलेले सोम्याची मोवाळ काकुळत ताच्या सर्व कामांनी ताची तोर महिमा हांव सदां गायतलों. आमची सर्व तेसावां मागणी प्रत्येक तरान आमच्या राज्यांत येवचें हें एलिसांव बऱ्या तरान जावंक आमी काकुळतीचे मागणें सांगता म्हणुया. ये भोव काकुळदारा देवा तूं सर्व बरो आनी आज सगळे मनशाकोळ कश्टाच्या कोंडान तावन तुजे काकुळतीक उलो मारता. तुजी बिरमोत आशेता व्हडा थाळ्यान आमच्या कश्टान तुका भोप मारता. कोरपेच्या दनया आमची ह्या संवसारांत परदेशांची मागणी इन्कार करिनाका. हे आट आपोवंक नजो जाल्ल्या सर बरो देवा आमचे कश्ट संकश्ट सर्व तुज्या दोळ्या मुखार आसात. आमी आमचे सक्तेंत तुजे थंय पावोवंक जायना म्हूण तूं जाणाय. देखून तुजे थंय खालतेपणी मागता. तुजी कृपा आमचे थंय देवय आनी तुजी कोकुळट आमचे थंय वाडय. सगळें आमचे जिणयेंत आनी मरणाच्या वेळार तुजी कृपा आमचेर देवय आनी तुजी काकुळतीची ऊब आमकां दी. तुजी सर्व सक्तेवंत काकुळट आमचें कोटें जावं दी आनी आमचो आत्मीक दुस्मनाच्या हातांतले आमकां राख. शेकी तुजी विश्वासी भुरगीं जावन तुज्या येण्याक राखून रावोंक आनी जेजून आमकां निर्भागी मनशांक बसयलां सर्व आमकां लाभतले म्हूण विश्वासान राखून आसां. कित्याक जेजूस आमचो बरवसो ताचे काकुळतीन भरलेलें काळीज आमकां सर्गीचो दारवटो. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा तुजी काकुळत अपार आनी तुंच बिरमोतचें भंडार दयेन दीस लाय आमचेर आनी आमी हर एक घडीत आनी प्रत्येक जावन कठीण परिक्षेच्या वेळार दुबावाक वाट दिनाशे बगार सदांच तुजे दैवीक कुशेक थीर रावंक आमचे थंय तुजी काकुळत वाडय. हे आमी मागता काकुळतीचो सूर्यो तुजो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. प्रार्थुया. सरपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा पवित्र स्नानांत एकामोलीक देणे तुवें आमकां फावो केलें. तुजींच भुरगीं आमकां करन तुजो माया मोग आमकां साकोवंक दिलोय तर आतां आमचीं काळजां सरकार तुजें सूख भोगूंक तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया.